सत्ताच्यान तुमकां मेळुना तिकीट जाल्यारूय तुमी भाजपा वटेन आसतले काय आपूण आमदार इंडिपेंडंट रावन आसूं शकता आपण इतले कामां केले म्हणून? रुपेश बाब, ह्या प्रश्नाचें उत्तर तुका उदो दिलें उत्तर कशें की प्रेजेंट पोजिशन, प्रेजेंट म्हणजे तुवें सांगलें तुका जालें पळय म्हणजे शारिरीक, मानसीक आनी एज फॅक्टर हे सगळे गजाल धरले जाल्यार तुका सांगलें पळय कितें की इंटेग्रिटी दवरपाक जाय म्हणून. ह्या प्रश्नाचें उत्तर ऑलरेडी आन्सर केलां. ते तुम्ही सांगले की आय एम वाईंग फॉर अनदर हे म्हणटा एक आनी टेन्युअर, सो तेकाच लागून हांव फुडें विचारता जर टिकेट दिवना जाल्यार रिटायर ऑर तुमी यू विल थिंक ऑफ सम इंडिपेंडंट? पळय टिकीट दिना जाल्यार सुद्दां जो पळय आदेश पळय वयलो पळय आसा पळय न्ही तो शिरसावत मानूनच हांव काम करतलो अशें. कित्याक एक तर लिडरशीप मानली. हांव एक तुका एग्जांपल सांगता. काल मरे हांव एक व्हिडिओ पळयतालो 2014चो. 2014 तेन्ना हांव आमदार आसलेलो. एक व्हडली रॅली जाल्ली खंय मेर्शी. सगळ्यांक व्हडली रॅली ती, जेन्ना व्हडली रॅली जावना कळ्ळें तुका, नरेंद्र मोदींची जाल्ली ती. आनी तेन्ना कितें जाल्लें, तेन्ना म्हाका माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी शाल घालपाची जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली. फिल्डार जाल्ली, शेतान जाल्ली ती. करेक्ट. म्हणजे तेन्ना जेन्ना पळय ती दिल्ली ती हांव एक समजलो कितें जालें तेन्ना की हो भोवमान म्हाका दिला आनी जो मनीस देशाच्या सगळ्या ह्या डेव्हलपमेंटाक आनी देशाच्या सगळ्या संरक्षणाक आनी प्रत्येक गोष्टी तन मन धन सगळें म्हणजे हें करून कितें आसा की विसरून काम करता आनी अशें मनशा बरोबर जर समज तर आमी जर रावपाक शकना न्ही आज जाल्यार आमी कितले दुर्दैवी आसतले अशें एक विचार येता मनाक. त्या खातीर फाल्यां सकाळ समज ठरयलें की ना गणेश हें नाका आमकां, गणेश हें नाका म्हणलें जाल्यार मागीर कितें करपाचें, कडेक वचून झगडी लावपाची ना, तसलो विचार आमचे कडेन ना. कळ्ळें तुका. कितें एक तें डिसिजन घेवन तुवें सांगलें की आमी ही हो डिसिजन घेतलो, तुवें अशें करपाक जाय. येस, ऑलवेज विथ द पार्टी. येस. तुम्ही पळयतात GNH.